सगळ्यांना बात किती आलंय हे सेक्रेटरी आणि हो असलो भितर सेक्रेटरी आणि दशरथ परब यांच्या वांगडा कोणतरी लोक गेल्ले त्यांच्या आणि हो एक मनीस असा हो येऊन परत परत सांगत असा विचार कित्याक कित्याक मारलो होत धमकी दिता येऊन होत कोण तो पळयता कित्याक कारण मनीस कोण तो पळयता हो पळयत तरी तुम्ही त्याका तुम्ही पळयना हो धमकी दिता तू त्याका धमकी दिली खंय मारपाची ना मारू हा कोण तुम्ही त्या धमकी देऊ ना त्याला बरें सांगा तू एडवोकेट बरो म्हणून बरो तू एडवोकेट बरे केसी घे आणि बरे लढे रे म्हणजे तुका किती सांगलेले पहिले आम्ही अरे तुझे जेव्हा लागना चोरा वांगडा त्या लागान निलेश फोट्याकारा वांगडा तू लागना का म्हणून तो आपण जमीनदार म्हणून शकता तो आपण आम्ही आता आजो मेलो पणजो मेलो बापूय मेलो माझो आणि म्हाका 70 वर्सां आम्ही हांगा भाऊसाहेब म्हणटा का पायले भर खंड दिताले आम्ही आणि तू आमकां चिटे दिताले ते कळ्ळें पूण चिटे दितालो आमकां तो आता तेका कोणी मारलो तुमच्या वांगडा तो ते म्हणटा तुम्ही हे केलात म्हणटा हो मरे फुड्यान हेका विचार मरे हो फुड्या ना हो पळय हेका विचार हांव तेका बरें सांगतालो हो फुड्या ना तेका हात लायला जाल्यार हांव फक्त तेका सांगतालो मी कितें सांगतो तुका कोणा म्हाका ही जागा सगळी खबर आहा कोणाची ती म्हाका 70 वर्सां 72 चालू आहा म्हाका खबर आहा मरे तू केन्नाचो म्हणून सदर म्हण तूं बरें लढ रे बरो केसी बी बरें लढय त्या चोरांना लागना निलेश फोट्याकारांक लागना का रे तुका कितके फावटी सांगले कोणी कोणी सांगलें तुका सांगलेलें मरे हेनी काय घातले आता खंयचे पोलीस आणले कोण पोलीस बरे तो बारीक तो कोण पोलीस जायना त्या रे गाव कोणवडी आपले त्यांनी कोडे घातल्या फाटीचे ह्या तुटतात त्या पडले कितके जण आणले मारपा 7 जण असले कोण बायला काय मारलो हांगा तुम्ही खंय वतात तुम्ही खंय वयताले हांव इन्स्पेक्शनाक गेलो ओनराक कितें हाडूं नाकायचा भाटकाराक कितें हाडूं नाकायचा बराबर नाशिल्ले अरे गुस्साल बरोबर देखी नाव माझा सज्जन कोनाडकर एकटा ओळखते मी मारपी हाडलो तो सज्जन एक सज्जन कोनाडकर आणि त्याच्यामुळे एक तो टटू हातीर असलेलो मनीस असा कोणते काय विषय काय आणलो कसले इन्स्पेक्शन करपाक गेल्ले विषय न्हू आता काजू डिलाइट म्हणून एक आसा ते ड्रीमलँड म्हणून एक आसा आणि एक मार्बलाची तिघांचे इन्स्पेक्शन आसा ओके कंप्लेंट दिल्ली कंप्लेंट आसा ते पण सेक्रेटरी आता लांब रावतात ते येयनातच ना त्यांना सांगता पण थ्रू पंचायत आसली व्हिडिओ ना व्हिडिओ नासली रिक्षा आपोंक ना गाडयेन घ्या मरे 108 खंय पळयता काम करून इन्स्पेक्शनाचें काम करून इन्स्पेक्शनाचं काम आहे त्याका व्हिडिओ घापय अरे तू पहिली डॉक्टराकडे वाच न्हू चल मरे डॉक्टराकडे चल मरे त्याचे काम सगळं व्हिडिओ आणि सेक्रेटरी हांगा असं ते पण थंय राहिली आणि आता ऐकलं ना अया तू सरकार ऐका येता काय नाही ऐका हे डिस्कन्स्ट्रक्शन हे आणि मारपाचं मला शणपण म्हणतात आता ती नाही करून जाईल कळलं ऐकलं सावंत ऐकतं एक आणि एक मारपाचं आता शणपण नोटीस बी काय ना नोटीस बी काय ना रे काय घालता नोटीस बी हात दाखल मारा किती काय कसं इन्स्पेक्शन करता तू तुझ्या बापायच्या सरपंच 3 गजाली बॅग माझा सोडला मोबाईल सोडला सांगले सगळ्यांक सांगले ओके आम्ही हो मोबाईल घे बॅग माझा ह्याला फक्त सांगलेलो आणि फिक्सिंग नका तुमचे तू परत ये वर हॉस्पिटलान वर तेका घेऊन ये रे घालपाक येते नक्की सज्जन कोनाडकर असलो एक सज्जन कोनाडकर तुम्ही करा सारख्या सर कितल्यांक ही घटना घडली तुका आयडिया कितल्यांक टाइम 11:30 उपरांत जेव्हा पावला चल आता चल तू हॉस्पिटलान चल
जाणां बायलां बियलां आसलेली ती आमकां कळोंक ना कोण आनी कोण कितें ती बायला म्हणजे ती कंप्लेनर हे अगेन्स्ट कोणी केल्या त्यांची काय कसं कितें कोण असले तेच आमकां कांयच खबर ना न्हू. लोकल असतले न्हू भायले काय भायले काही येऊन मारचे ना, ना पूण खूब जाणां आसलेली ती आमकां कशें कळोंक तेका सोडोवपाक ना कित्याक सोडोवंक ना कित्याक एडवोकेट न्हू तो ऍडव्होकेट आणि कोणी सोडून दे आरटीआय एक घातला विचारता म्हणून मारप ना न्हू सरकारी यंत्रणेच्या फुड्यान मारता आणि तो जीव मेल्लो जाल्यार मागीर ते बरोबर न्हू तेका वेगळे हा न्हू मार्ग कायद्यान कंप्लेंट दिवंक आता लोक खूब लोक आसलो न्हू एकच आमकां कॉन्स्टेबल आसलेलो आमी आडायताले कितें म्हणजे पुलिसाच्या समक्ष मारलो तेका तो आडायतालो तेणी खूब ट्राय केली आमी केली ओके तरी कितें इशू कितें जाला पंचनामा भिडवणचे साईड इन्स्पेक्शन करते कसली कसलो सायड इन्स्पेक्शन इलिगल कन्स्ट्रक्शन कोणी दिल्ली कंप्लेंट कंप्लेंट दिल्ली निलेश पटेकर हां मागीर कंप्लेन प्रेझेंट ऑथॉरिटी रायटर सदानंद वांयगणकराक केली ओके मॅडम तांकां एक्सप्लेन करताली हम्म. कितें प्रोसिजर सायड इन्स्पेक्शनाचो सायड इन्स्पेक्शन करता करता तेंच्या दोगांचे ती पार्टी आनी हेंचे कडेन झगडी जाली बस हां तुमचे पोलीस आसले तेन्ना प्रोटेक्शना पुलीस protection. त्याच्या फुड्यान मारलो तेका तो आसलो न्हू जर कोण पुलीस आसलो पोलीस आसतना इतलो मारलो पुलीस आसलो थंयसर हा पोलिसांक काय करूंक ना पुलीस बाबडो आडयतालो हा बरें आणि कोण असले कितले असले मारपाक तेका 7-8 जाण लोक आसले कोण मागीर ते नांवां कितें खबर आहा तुका नांवां इन्फेक्शन केलात तुम्ही सगळे पंचनामो केलो सायड इन्स्पेक्शन जावंक ना मॅडम पडली दिताली मॅडम कितें म्हणून इशू विशू पळय हांवें तेका न्हू एक्सप्लेन करतालें हांव तेका प्रोसिजर आमचो कसो आतां इलिगलाचो हां इन्स्पेक्शन प्रोसिजर ताका सांगता तो गेलो ताका मारपा लागलो कोण तो पूण हांव वळखना तेका पळय तुमचे कोण येयल्ले सेकंड पार्टी कोण येयल्ले सेकेंड इन्स्पेक्शनाक कोण आसलो कंप्लेनंट आसतलो आनी कोण ओनर टॅनंट आसतलो आनी कोण कंप्लेनर हांवें विचारलेलें विचारता तो मदीं तोंड घातलें तेणी आनी तो उलयता जालें सांचे फायटींग जाली म्हणजे गेलो तो मारपाक तेका आता कंप्लेंट कोणी दिल्ली तुमच्याकडे इलिगली कन्स्ट्रक्शन करतात निलेश पाटेकरान. निलेश पटेकरान आणि मागीर सदानंद कितें आयिल्लो तेका ऑथॉरिटी लेटर दिले तो येवंक ना लेटर म्हणून तो आणि येयलो कोणाच्या अगेन्स्ट आशिल्ली कंप्लेंट स्टीफन फर्नांडीस मागीर ती पार्टी आसली ना ती पार्टी ती पार्टी नसताना तुम्ही कसो पंचनामो करतात आमी तर काय करू ना आमी तेका फक्त प्रोसिजर एक्सप्लेन करताले Explain करताले. तेका एक्सप्लेन करता तो गेला तेका मारले तेका प्रोसिजर आमचो म्हाजो कंप्लीटच जावं ना तेका सांगपाचो कळ्ळें न्हू प्रोसिजर म्हाजो कंप्लीट जालेलो हांवें स्टार्टूच करूं नाशिल्लें काय की तुमचे मॅडम नाम कितें सोनाक्षी सोनाक्षी फूल नेम सांगा नागेश्वर तुम्ही बिडवतल्यान व्हिडिओतले जय युआरी सरपंच कितें जालें तुमी आपल्या फुड्यान पंचनामो कोणी मारले कितें